नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. कला अकादमीची उच्च माध्यमीक महाविद्यालय पावंड्यावेली एकांकी सर्त आयज सावन सुरू जातली. पुणेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सुरू जावपी ह्या सर्तीत अंदू 15 महाविद्यालयांनी वांटो घेतला. कोविड महामारी काळा उपरांत बंद पडिल्ली एकांकी सर्त अंदू 4 वर्सां उपरांत परत सुरू जाल्या म्हूण रंगकर्मी शिक्षकांनी खोस उक्तायल्या. आयज ह्या सर्तीचें उक्तावण नाट्यशाळेच्या रंग आंधळा ह्या एकांकीन जातलें. 17 डिसेंबर ते 20 डिसेंबर अशे 4 दीस चलपी ह्या सर्तीत पयल्या दिसा 6, दुसऱ्या दिसा 5 जाल्यार तिसऱ्या दिसा 7 तशेंच 20 डिसेंबराक निमणे दिसा 5 एकांकी सादर जातल्यो. दर दिसा सकाळीं 10 वरांचेर सर्तीक सुरवात जातली. वांटेकार सर्तक महाविद्यालयांनी वेळापत्रका प्रमाण वेळार हजर रावन कला अकादमीक सहकार्य करचें अशें आयोजकांनी कळीत केलां. पुराय वास्को मतदारसंघान वापरिल्लें उदक जमनी पोंदच्यान वचपा खातीर 100% सिवेज पायपलायन घालपाच्या कामाक सुरवात जाल्या अशी माहिती आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. छोटा बाजार बायणा हांगा 10 लाख रुपया खर्चाच्या पायपलायन घालपाच्या कामाक सुरवात केल्या उपरांत उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळें की वास्को मतदारसंघांतल्या चडशा सुवातांनी सिवेज पायपलायन घालपाचें काम पुराय जाल्लें आसा. ज्या सुवातांनी हें काम जाल्लें ना थंय पुराय करपाच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. शारांतल्या स्वतंत्रता पथ मार्गाच्या सौंदर्यीकरणाचें काम फुडल्या 15 दिसां भितर पुराय जातलें अशी माहिती तांणी दिली. 19 डिसेंबराक जावपी 63व्या गोंय मुक्ती दिसाच्या निमतान आदले दिसा म्हळ्यार 18 डिसेंबराक गोंय मुक्ती लढ्यात शहीद जाल्ल्या मदल्या कांय जाणांच्या कुटुंबांक राज्य सरकारा वतीन प्रत्येकी 10 लाख रुपया दिवन भोवमान करतले. 18 तारखेक विधानसभेत हो सुवाळो जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. राज्य सरकार मुक्ती दिसा स्वातंत्र्य सैनिकांचो भोवमान करता, पूण जांणी आपल्या जिवाचें बलिदान दिलें तांच्या कुटुंबियांची कठीण परिस्थिती आसा. तांकां मजत म्हण हें पावल सरकारान उबारलां. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांक नोकरी दिवपाची 40 जाणांची वळेरी उरल्या. एकाच कुटुंबांतल्या 2-3 नोकरी दिल्या. सुवातो रित्यो जातकच त्यो स्वातंत्र्य सैनिकांच्या ह्या उरिल्ल्या नांवां प्रमाण दितले. मुखेलमंत्री जातकच धोरणांत बदल करून एकदां स्विकारिल्ली नोकरी सोडून दुसरी स्विकारपाक मेळची ना अशें धोरण आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. गोंय मुक्ती चळवळीत हुतात्मे जाल्ले आनी भोवमान जावपी कांय सुटके झुजाऱ्यांची वळख आनी तांचे गोंय मुक्ती चळवळींतले साहस, त्याग आनी योगदानाची थोडे भितर माहिती. बाळा राया मापारी, जल्म 8 जानेवारी 1929, अस्नोडा पोर्तुगीज पुलीस आउटपोस्टाचेर हल्लो. फेब्रुवारी 1955 वर्सा पोर्तुगीज पुलिसांनी तांकां अटक केली. पुलीस कादयेंत आसतना 18 फेब्रुवारी 1955 वर्सा तांकां मरण आयलें. ते गोंय मुक्ती चळवळींतले पयले हुतात्मे. कर्नल सिंग बेनीपाल, जल्म 8 जून 1934, अस्तंत पाकिस्तान. ते विद्यार्थी फुडारी. गोंयांत सत्याग्रह करपाक स्वयंसेवकांक एकठांय करपा खातीर ते पुराय पंजाब राज्यांत भोंवले. 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा बांदा हांगा गोंय सीमेचेर पोर्तुगीज सैनिकांनी सत्याग्रहींचेर फारपेट केलो. कॉम्रेड चितळे हांकां वाचोवपा खातीर ते मुखार आयले. गुळी लागून तांकां मरण आयलें. बसवराज हुडगी, जल्म 1918, कर्नाटक. 1955 वर्सा गोंय मुक्ती खातीर सत्याग्रहात वांटो घेतलो आनी 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा दूदसागर बोगद्यांत सत्याग्रहींचेर केल्ल्या फारपेटात ते गंभीर जखमी जाले. तांकां एका म्हयन्या उपरांत मरण आयलें. शेषनाथ वाडेकर, जल्म 1915 वर्सा, नाशिक, महाराष्ट्र. ऑगस्ट 1955 वर्सा ते सत्याग्रह चळवळीत सामील जाले. शेषनाथ आनी पन्नालाल यादव हांकां तिरंगो सकयल उडोवपाक पोर्तुगीजांनी सांगलें, जाका तांणी न्हयकार दिलो. देखून 3 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांकां दोगांकय गुळी घालून मारले. तुळशीराम बाळकृष्ण हिरवे, जल्म गोरभाट, चिंचोळी, महाराष्ट्र. 15 ऑगस्ट 1955 वर्सा तांणी गोंय मुक्तीच्या सत्याग्रहात वांटो घेतलो. तांणी तेरेखोल किल्ल्याचेर सत्याग्रह केलो. पोर्तुगीज पुलिसांनी तांच्या हातांतल्यान तिरंगो काडून घेवपाचो यत्न केलो. विरोध करताच तांचेर गुळी घाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.